पयल्यान पयली म्हणजे अल्टरनेटीव रोड्स जे आसा दोशी सायडीन पर्वरी सालिगांव हे स्ट्रेंथन म्हणजे ते वायडन करपाक घेतल्या, जेणे करून ट्राफीक थोडे थोडे डायवर्जन जे आसा हे दोशी वाटेंतल्यान जावपाक जाय। थोड्या जाणांनी फेरी यूज करची तेवटेनची, त्या ती फेरी जी सालिगांवच्यान म्हणजे तेवटेन बेती टू पणजे ती फेरी थोड्या जाणांनी यूज करची। आनी तुका कळपा खातीर म्हणून आमी मेन ट्राफीक जे आसा हे हेवी ट्राफीक म्हणजे ट्रक्स आनी ते बांद्याच्यानूच डायवर्ट करपाचें आसा। बांदा टू दोडामार्ग टू अस्नोडा म्हणजे जे मडगांव आनी फोंडा वचपी ह्या ट्राफिकाक ऑलरेडी आमचो एसपी ट्राफीक हे प्लॅन वर्किंग करता आनी ते सुरू करतले, जेणे करून पीक अवर्सान सकाळी दनपार आनी सांजचे हाज्या वयलें ट्राफीक कमी जावचें हाजो सरकाराचो प्रयत्न आसा। काम सुरू करतले तेन्ना प्रॉब्लेम जातलोच। आमकां 2 वर्सां लोकांनी थोडेशें बेर करचें पडटलें, लोकांनी थोडेशें कॉपरेट करचें पडटलें। म्हणल्यार दोनूय रोड जे आसा हे पर्वरीचो मेन रोड हो आजुनूय वायडन करून मदीं पोल घालून फ्लायओवर ब्रीज बांदपाची सुरवात आमी करतले।